अहिल्यावली भेटो templa तुझ्या बापा दरबारांच्या लागवड पावडा संगी वर्णिता तुका रायास संसार Organizaun Miss Betita, Velita Ferravo, Navin Ashwin D'Souza, and tashens pहिले वर्षाच्या जन्मच्या उडासाक रिलीशा मुळे भुरग्याच्या उडासाक मिस बेटिता रोशन आणि डेल्सी पिंटो तशेंच देवादीन जाल्ल्या रॉबर्ट लोबो हाच्या आत्म्या खातीर मिस बेटिता प्रेसिला लोबो आनी ताचें कुटुंब बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो मोगशनो आज पवित्र सभा बागेवोन चास लुआंगा आणि ताचे संगाती हांचे स्मरण करता उगांडा गांवचे हे बागेवंत क्रिस्ताक तशेंच तांच्या भावार्थाक साक्ष दिवन रथ साक्षी जावन तांणी तांचो जीव अर्पिलो 1887 इसवेंत उगांडांत मुआंगा म्हणलो एकलो राय आसलो ताच्या आस्थानांत हे 22 जण तरणाटे काम करतले पूण तो राय ह्या तरणाट्यांक तांचो भावार्थ सांबाळून सांडूंक तांकां इजा दिता आसतना हे तरणाटे तांचो भावार्थान घटान जियोंक आनी तशेंच भावार्था खातीर मोरोंकय ते तयार जाले थोड्यांक रायान उज्यान घालून दिवशी मारले उलपायले थोड्यांक दिवशी मारले अशें हे 22 जण तरणाटे लायक मनीस क्रिस्ता खातीर आनी तांच्या भावार्था खातीर तांणी जीव दिलो हें चिंतप आज आमकां आयच्या वाचपांनी पळोवंक मेळटा आमी आमचो भावार्थ कसो जिये जाय भावार्थान जियोंक आमी केदींकच लोजेवंक नजो हें चिंतप बागेवन पावलो तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत आमकां सविस्तार जावन सांगता तरी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयती जाल्यो आसता आमच्या भावार्थांत जियोंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हूण प्रत्येक तरान आमी मागया आमची पातकां आमचे अस्कत्य वळखून घेवन देवा लागचें आनी आमच्या भाव भयण लागचें बोगसणें मागून सांगाता म्हणया हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेवस्तान संवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन Sumia kakuka Sumia kakuka Krista kakuka Krista kakuka Sumia kakutka Sumia
बापा रक्त साक्षींचे रगत क्रिस्ती भावार्थाचे बी जावं तुझ्या साणवायक तुवें निर्मिले बागेवून चार्ल्स हाच्या आनी ताच्या संगत्यांच्या रक्तान भिजयिल्ले आफ्रिकांतले तुझे पवित्र सभेचें शेत फळां बरी जावं आनी उदंड पीक दिव आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना San Paulo तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राचो आरंभ. क्रिस्त जेजू तें आसा ते जिविताची बासावणी परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो धर्म जो जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रितीमोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुमकां लाभूं. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करतां. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. ह्या पासून हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्यांचें केंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्म दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैद जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजे नाका. बगार देवाचे सक्तीचेर पात येवन सुवार्थ परगटच्या कश्ट वामटींत म्हजे सवें भागीदार आसा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या करण्यांक लागून न्ही, बगार आपणे केल्ले मांडावळी आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मारिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत्र ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केले जिवीत आनी आमारपणू सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडलें. हे सुवार्तेचे सेवेंत देवान म्हाका परगटणार धर्मदूत आनी शिक्षक नेमला. हेच सुवार्ते खातीर हांव इतलें सकड कश्ट सोंसून आसा, पूण तांतूं म्हाका कसलीच लज भोगना. कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला तें हांव बरें जाणा आनी तो दीस येतलो पर्यान ताणें म्हजे ताब्यान केल्ली भावार्थाची ठेवणी राखून व्हरची ताका तांक आसा म्हूण पातयेता. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तूं सोम्या सर्गी आसाय. दनयाच्या हातांचेर दिश दवरलेल्या साकरा परी म्हजे दोळे तुजेर आसात. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. साकारणीचे दोळे तिच्या धनिनेच्या हातांचेर आसलेले परी. आमचे दोळे सर्वेस्परामच्या देवाचेर आसात. ताणें आमची खाकोळट करीसर ताचेर आमी ते ठेवयल्यात. तुजे सोम्या उबारता म्हजे दोळे. हांव सपून जिवनपणाने जीव म्हणटा सोमी. जो कोण म्हाका सत मानता तो ससनाक मरचो ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी साधुसेव जीवनपण ना म्हणटले ते जेजू सरसी येवन अशें सावल करूंक लागले. मेस्त्री, मोइशेन आपल्या कायद्यांत आमकां अशें बरोवन घालां, एकल्याचो भाव मरतना आपणा भुरगें नासता आपल्या बायलेक सोड वसत जाल्यार सरल्याच्या भावान ताच्या विधव बायले लागीं लग्न जावन सरल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करीसय. तर 7 जाण भाव असले. मालगडो एका स्त्रिये लागीं लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मौन पावलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मौन पावलो. आनी तिसऱ्यांनी तशेंच केलें. उपरांत एकल्या फाटल्यान एकल्यान 7व्यान पर्यंत तिका लग्न करून घेतली, तर एकल्याकी भुरगें जालें ना. शेकी सक्तम फाटल्यान ती स्त्री मौन पावली. तर मेल्ल्यांच्या जिवनपणा दिसा ती कोणाची बायल जातली? ते 7 भाव तिचे लागीं लग्न जाले न्हय. जेजून तांकां साप दिवन म्हळें, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या समर्थे विशीं ती कळीत ना, देखूनच तुमी फटवून पडल्या न्हय. मेल्ल्यांतले जिवन जातच दादले तशें स्त्रियो सर्गीच्या आंज्या बरी जातली, देखून तांकां लग्न आसचें ना. आनी मौन पावले जीवन जातात म्हणले विशीं मोइशेच्या ग्रंथांत जळत्या बोल्या विशीं बरोवन आसा ते तुमी वाचूंक ना कितें? थंय देव मोइशे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव देव अब्राम आसो, देव इजाक आसो आनी देव जाकोब आसो. जिव्यांचो देव तो, मेल्ल्यांचो न्हय. देखून तुमी पुरते चुकोवन पडल्यात. देवाचें उतर हें, वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगशनो आयची वाचपां आमकां 2 संगती तिळसितात. पयलें वाचप सान पावलून तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्राचो आरंभ. आनीक ह्या पयल्या वाचपांत आमी आमचो भावार्थ, आमचो क्रिस्ती भावार्थ कशें जियेचे म्हणले विशीं भगवंत पावलो तिमोथीक सविस्तार विवसून सांगता. भगवंत पावलो जैलांत आसलो हें पत्र बरयत आसतना आनी तिमोथीक ताणें बिस्पूस कर्ण एका ल्हानशा पवित्र पर्जेचो अधिकार ताका दिल्लो. आनीक तिमोथी सांगता, तुज्या माथ्यार हांवें हात दवरून तुका हांवें कॉन्सेक्रार केला आनी तुवें तुजो भावार्थ हेरांक दिवंक तुवें मस्त प्रयत्न करूंक आसा. तुजें जिवीत एक भावार्थाचें जिवीत जाय आनीक भावार्थ तुवें हेरांक शिकय जाय. तर भावार्थी क्रिस्ती जिवीत कशें आसा जाय? आमी सगळे क्रिस्ती भावार्थी आनीक सदांच आमी आमचो भावार्थ उक्त्यान पासारता. तर भावार्थ पासारतना उक्त्यान हेरांक सांगतना आमकां लज बगतागी. सान पावल म्हणटा, तुका लज कितेंकच भोगोंक नजो. भावार्थ देवान दिल्लें तुका एक वर्तें देणें, तें देखून तुका मेळ्ळो भावार्थ धैर्यान हेरां मुखार उत्साहान सांग. कशें आमच्या जिवितांत आमचें काम आमी धैर्यान करता गी, हेम्यान करता गी. पळया एकलो वैज
ताजें काम करूंक तो कितलो संतोशान भरता, गौरवान भरता, हेम्यान भरता, कित्याक ताचें तें काम तें. आनी अशें लोकांची तो सेवा करता, लोकां बरें करता. तशेंच आमचो भावार्थ आमी जियेत आसतना आमी तो गौरवान सांबाळ्ळी जाय आनी गौरवान तो पाळ्ळी जाय आनी गौरवान तो हेरांक आमी शिकय जाय. तशेंच भगवन पौल मुंदर सांगता आमी भावार्थी मनीस आमचे ते निजाकी निस्वार्थपणाचें जिवीत आस जाय, प्रामाणीकपणाचें जिवीत आमी जिये जाय. आमी दागालबाजी जावंक नजो, म्हणजे देवाचें उतर कितें म्हणलें तें आमी समजल्या आनी अशें हें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाळटना निजायकी भावार्थाचे मनीस आमी जाता. आनी केन्ना आमी फुटकिरे जाता तेन्ना आमचो भावार्थ उसारूंक आमकां जायना. आमी उलयलें, आमी केल्लें कितें बरें आमी केल्यार तें हेरांक बरें दिसना, कित्याक आमच्या काळजां आमच्या मनान आमी फटकिरे जाल्ल्या वो जाल्ल्या. आनी अशें भगवन पौल म्हणटा आमकां सर्वांक भावार्थाचें उज्याचें खेण देवान आमचेर दिलां वतलां. तें खेण सदांच जळोवन आसा जाय, आमी तें पालोवंक नजो. ताच्या उजवाडान हेरांक आमचें तें आमी वडी जाय. आनी अशें भावार्थ जियोंक देवान दिल्लें तें उज्याचें खेण आमकां सदांच उपकारा पडटा. आनी तशेंच देवान आमकां एक गठायेचो बोळाचो आत्मो दिला, एक बिवपुरो आत्मो देवान आमकां दिवंक ना. देवाची सतत देवानच आमकां दिल्या, त्या सत्ते परिफात आमी आमचो भावार्थ आमी पासारता, भावार्थान जियेता. पळया ते आपोस्तोल लोकांच्या बियान दारांत आपूण कुडा भितर आसले, तांकांय पवित्र आत्मा मेळ्ळो, देवाची सकत मेळ्ळी, धैर्यान ते भायर गेले आनी देवाचें उतर ताणें धैर्यान परगट केलें. तशें जाय जाय आमचें जिवीत, कित्याक देवान आमकां ताजो स्पिरीट दिला, ताजी सकत दिल्या, तसलें धैर्य आमकांय मेळून आमचें दिसपटें जिवीत भावार्थान बरीशें आमी प्रयत्न करी जाय. भावार्थाची थोडी भायली घडितां भावार्थांत दिसचिंती भायल्यो करण्यो आमी करता जाल्यार दिसाकी भावार्थ जियोवंक आमकां मस्तूप करा पडटा. आमच्या गळ्यांत एक खुरीस या एक खोंत इगर्जे मुखार वेता आसतना आमी एक आनंद बापा म्हणचे जेजू थंय आसा म्हणल्यार उडास काडन एक नमस्कार करचो. मिसाक वेताना आमी इगर्जेंत बसून बऱ्या तरान देवाचें उतर आयकून आमचें मीस आमी भेटोवचें न्हय, भायर राबोवन पासयो मार आमी वेळ पासरचो न्हय. अशें भावार्थाच्यो करण्यो करता आसतना दिसाकी आमी भावार्थाचे मनीस जाता. आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत भगवंत मार्कू साधू सेवाची एक ल्हानशी पिथोरी आमकां उक्त्यान सांगता. कितें जालें? साधू सेव वचून जेजू फुडें सवाल विचारतात. कोण ते साधू सेव? ग्रेस्त मनीस, भटकारी, ते वेपारी. आनी तशेंच देवळाचे जेरुसलेमाच्या देवळाचे अधिकारी. समाजीन ताका व्हडलो जागो आसलो, पूण सादिसेव मदें, फारिजेव मदें, जुदेव मदें थोडी तफावत आसली तांच्या चिंतपा प्रमाणे. आनी सादिसेव कितें म्हणटाले? जिवनपण ना. जर तर आमी देवाची नियमशास्त्रां पाळटा, देव आमकां ह्या संवसारी बरें करता, आमचें जिवीत नंदन करता, आमकां ग्रेस करता. आनी मेल्ल्या उपरांत आमकां जिवीत ना. जर तर एक नियमशास्त्रां पाळ्ळी ना ताका कितेंच देवातां मेळना. ते देखून आमचें जिवीत ह्या संवसारांत अखेर जाता. पूण म्हयजेची एक नियम आसा. कसले नियम ते? जर तर एक तरणाटो एका स्त्रिये लेगीत लग्न जावन भुरगीं नासतना मरत जाल्यार त्या तरणाट्याच्या भावान त्या स्त्रिये लेगीत काजार जायचे. अशें मोयजेन सांगिल्लीं उतरां जेजू मुखार हाडून जेजूची पुरीशें करतात. कित्याक सादुसेव म्हणटात
मेल्या उपरांत जिवनपण ना, सर्ग ना, मेल्या उपरांत आमचें जिवीत काबार जाता. पूण फारिजे म्हणटले मेल्या उपरांत आमकां हें जिवनपण आसा, आंजबडवे आसात, आमी देवा संगी आमी जियेतल्या असलें चिंतप तांचें तें आसलें. आनी अशें हे सादुसेव जेजू कडेन सवाल करतात, म्हणटात आळे सायबा एकलो तरणाटो एका स्त्रिये लेगीत काजार जालो, भुरगें नासतना मेलो. तशेंच ताचो भाव आनी उरले ताजे 5 जाण भाव त्या स्त्री लेगीत काजार जाले आनी कोणीय भुरगें करत नासतना मेले. निमाणे ती स्त्री मेली. आनी तुमी म्हणटा जिवनपण आसा म्हणून, पूण जिवनपणाच्या काळार त्या जिवनपणाच्या वेळार ती स्त्री कोणाची बायल जातली? कित्याक 7 जाण भावांनी त्या स्त्रियेक आपणें जावन घेतले. तेन्ना जेजू तांकां जाप दी म्हणटा, आले तुमी सुकोवन पडल्यात. पुयस पुस्तकाची जाणवाय तुमकां सारकी मेळोंक ना. आमचो देव जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो देव न्ही. ताकाच सोरेस्पर देव मोयचेक दिश्टी पडटा ताणें सांगलें, हांव अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव. आनीक मेल्ल्या उपरांत आमकां सर्वांक देवाच्या राजांत एक जागो आसा. थंय आमचें जिवीत संवसारान आसलेल्या जिविता बरी न्हय. थंय आमी सकट आंजा बरी जातले. थंय दादलो, स्त्री, घोव, बायल, बापोय, भुरगीं म्हणलो भेदभाव ना. थंय सकट आमी एकाच तराची म्हणल्यार बरी आमी जियेता. आनी देवा संगी आमचें जिवीत पुनर्जीवनपण जिवीत मुंदरसून वेतलें. त्या देखून पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुमकां सारकी आस जाय अशें म्हूण जेजू तांची सूप दाखोवन दिता. पळय मोगोशेनो, आज आमी ही वाचपां आयकली आनी तशेंच आज आमी बागेवंतच्या स्लुवांगा आनी ताचे सांगात्याचे फेस्त करता. आनी हे 22 जाण तरणाटे लायक मनीस ते क्रिस्ता खातीर, भावार्था खातीर तांणी तांचो जीव दिलो. पापा पाऊल 6 तांकां बागेवन पसारले 1964 इसवेंत. आनी तांची देख आफ्रिकाच्या त्या पवित्र सभेक वर्ती देख जावन पावल्या. कित्याक त्या उगांडांत पवित्र सभेचे मिशनरी येवन थोडोच काल जाल्लो आनी त्या दाळा मुसळी भावार्थ स्विकार केल्लो. आनी भावार्थ स्विकार केल्ल्या सुबार तरणाटे रायाच्या आस्थानांत, रायाचे त्या रावळेरांत कामाक आसले. राय तांकां सांगता, आले तुमी तुमचो बाबड सांडिचे, हांवें सांगले बरी तुमी जियेचे करीचे. पूण ते आयकूंक ना. तांकां मेळ्ळो तो भावार्था खातीर जियोन आनी भावार्थाक आमी साथ दिता म्हणून धैर्यान ते मुखार गेले. रायन तांकां कस दिल्यारी ते कस सोसूंक फाटी सोरूंक ना, बकार मुखार गेले. तांणी तांचो जीव सयत क्रिस्ता खातीर भेटयलो. आनी अशें आज आमी वाचपां आयकतना आमकां मेळ्ळो भावार्थ आमी उक्त्यान पासरूंक केदींच आमी लज जेवचे नाका. ह्या दिसांनी आमी आमच्याच घरांत आमची भावार्थाची जिवीत जियेता. म्हणजे आमकां सक्रामेंत ह्यो इगर्जे वचूंक आमकां जायना जाल्यार घरांत आसतना पवित्र पुस्तक वाचून समजोनी जोडून मागणें करता आसतना आमचें भावार्थाचें जिवीत आनीक सडटा आनी वाडटा. तर मागीर आमी ह्या मिसा वेळार सदांच आमच्या भावार्थाक आमी उर्बेस्त कार्याळ जावं आनी ह्या भावार्थान लज नासतना धैर्यान तो हेरांक शिकोवंक आनी पासरूंक तो सुदेव आमकां बळ आनी भलायकी दिवं दी म्हूण आमी मागया. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो, भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो, भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. उंडो आनी वायलान वेदिशी आयल्या, दिनवाशी काळजांत त्यो तुका अर्पिता.
आमकां सामी तुका काणी संहिता स्वादिक मोगान तुझ्या जियोंक आशेता स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे आनी आपले सभेच्या भावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुझ्या बगेवन रक्षक संचेन सयत संभ्रमून जेजूच्या सयताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगदोणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कश्ट अडचणींक भियेनासतना खऱ्या बावर्तांत आनी तुज्या मोगान थीर रावूंक आमकां घटाय मेळूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर काळीनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगेवंतच्या स्लुवांगा आनी ताच्या संगात्यांनी जेजूच्या पावलांनी सोलोवन आनी आपल्या रगत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन पोरसलता. देखून सर्गींच्या देवतां संगाती आमी प्रितुमीचेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit darbaraso सर्वेस्पर तू. सगळ्यांनी संसार बदला तुझ्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचेर आमी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूची. त्याच परीन जेवण जाताच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ने करराचें रगत फातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशाच्या पसत ते वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bavarto so gut purgatoria.
जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासून पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो वुंडो सरुणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेजतां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारित तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्यान सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरी देवाचे माये सांगाती बगेवन धर्मूत आनी सोर कळी तुका मानवल्यान आनी प्रत्येक सावन चास लुवांगा आनी ताचे सांगाती आनी सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून योजना मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी येता ती घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून दवरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्यार सोडकी पदी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्नुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुजी कोर रगत आमी येता सिंक वेता ती आमचे झरती आनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवं. हो जावंसा जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तूं म्हजे बेबेदेवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उदरांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये
तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा हें म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Gesù स्वादिक मोगा, Gesù सर सुंदरा, Gesù देव कुवरा, अर्गान तुका. Gesù स्वादिक मोगा, Gesù सर सुंदरा, Gesù देव कुवरा, अर्गान तुका. Tu hermoso, muerto moquero, masarakan tuja makaposloi, David chiu tu enfavoquelo, Jesus swadik moga, Jesus sar sundara, Jesus Dev Kuvara, अर्गान तुका. Jesus स्वादिक मोगा, Jesus सुंदरा, Jesus देव कुवरा, अर्गान तुका. प्रार्थूया. बापा, तुझ्या बगेवन रक्षकांचे सईत संभ्रमून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. धगधवणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सगळींच्या जिवना वरवीं कस्त अडकळी भिये नासतना खऱ्या बावार्थांक आनी तुज्या मोगान थीर रावो आमकां घटाय मेळो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. Amen. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. Veta somia tuzo spirit hamgeta. Gata somia tu Jesus ai hamagta. Tus mozo dirada. Tus mozo sambarna. Tus mozo dirada. Mozo sambarna. Veta somia tuzo spirit hamgeta. Gata somia tu Jesus ai hamagta. Moghar puta soe amka आशीर्वाद amka. भगवान को सजय करूं निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.